तांच्या आमच्या जिल्हा पंचायतीच्या सगळ्या सदस्यांनी ज्यो मागण्यो केल्ल्यो आसात त्यो म्हाका दिसता मागण्यो अत्यंत योग्य आसात. कारण चुकीचें कांयच ना. तांकां फायनान्शियल पावर्स चड दिवपाची गरज आसा, कामां चड दिवपाची गरज आसा. आनी गव्हर्मेंट इज सर्टनली ऑप्टिमिस्टीक अबावट दीस. की गव्हर्मेंटाकय दिसता की तांकां आत्तां जो आमी तांचे कडेन ह्या डिसेंबर मेरेन साधारण 6,25,00,000 रुपया तांचे कडेन पावतले. पण ते पावचे ना तांकां पयशे इतले न्ही, ते ताच्या परसय चड पयशे जाय. म्हणटकच आमी तांच्या चड पयशे पावोवपाचो प्रयत्न तांचे कडेन करतात. येणाऱ्या बजेटान ताचेर सप्लिमेंटरी बजेटान ते मांडून आमी तांकां चड दिवपाचो प्रयत्न करतात. म्हाका दिसता की ते फायनान्शियल पावर्स आनी तांच्यो आनीकय मागण्यो आसात की वेगवेगळ्या प्रकारची कामां तांचे कडेन जर दीत जाल्यार तांच्या चॅनलांतल्यान, जिल्हा पंचायत चॅनलांतल्यान अनेक कामां वेवस्थीत जावं शकतली. वी आर पॉझिटिव्ह अँड वी आर पॉझिटिव्हली थिंकींग ओवर दीस. आय थिंक फुडले 2-3 म्हयन्या भितर हाजो रिझल्ट दिसतलो. वॉट एव्हर अश्युरन्सीस आर गिव्हन अँड वॉट एव्हर थिंग्स वी हॅव पुट फॉरवर्ड ही हॅज प्रॉमिस्ड अस. अँड सिन्स ही हॅज बिकम अ मिनिस्टर राजेंद्र आलेकर ओनली 2 मंथ्स बॅक, वी हॅव टू wait and they promised us immediately the funds are going to come, so we'll have to wait and watch now, and I feel that he'll be able to do something. So it's up to the finance department now. I'm demand kela 10 crores, but 10 crores even is nothing. Like if you go to by the recommendation of finance commission, we should actually get 25-30 crores. I told him that. Then we told him that RD should be under us, RD, and then certain subjects like Anganwadis and primary schools also, which were earlier there, they should give us. And technical wing, all the panchayats now should get the full technical approvals from the Zilla Panchayat, and to give us full flash AEE, everything we have, so they can easily give us that also.